पातकातावन सुटका दिवचे खातीर तुवें आपले रगात वारयलें. ह्या प्राचीत काळार उपास मागणे आनी दंडणी कर, वायट करण्याचेर जैत व्हरूंक आनी सगळ्या आमच्या जिवितांत बरें करूंक आमकां तुजो आदार लाभय. वायट सवयो आमी पयस करून जिविताचे बरे वाटेन चमकोवंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागतांव. आमेन. मोजोशी जावच्या कुशी वर्ता घे कोरीस तुजो पाटलाव कर मोजो. पयलेच ते साव जेजूक मरणाचें फर्मान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव हे सोम्या जेजू क्रिस्त. मोगाळा सोम्या, मनशा गतीन जियेतना नीत आनी प्रामाणीकपण तुवें मानून घेतलें. ह्या खातीर कुर्साच्या मरणाचें फर्मान तुका फावो जालें. आमच्या जिविताचे कुमकेक ये. आमी वायट सवयो सांडून तुजे बरी नितीचे आनी प्रामाणीकपणाचे वाटेन चलोवन तुका खरेपणी साक्ष दिवंक आमकां तुजो आदार दी. तुजे कृपेच्या बळान आमच्या जिवितांत आमी बरें आदारूंक आमची मौत उजवाडाय. सोम्या काकुळटमची कर. सदैवमय मक्त उपकार. दुसरेच ते साव जेजूच्या खंदार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव हे सोम्या जेजू क्रिस्त. इजया प्रवादी म्हणटा, वायट आदारचें सोडा, बरें करूंक शिका, नितीन जियेया. मोगाळा जेजू, आमच्या वायट करण्या वरवीं आमी सुकोवन गेल्ल्या वेळार गोवळी जावन आमचे मदें आयलोय आनी आमचे खातीर कुर्सार मरोंक मुखार सरलोय. आमकां परत तुज्या हिंडांत एक कर. आमी तुजो सदांच मोग करूंक शिकय. तुज्या हिंडांत आमी सदांच सांगाता रावून बरें करूंक तुजो आदार लाभय. सोम्या काकुळटमची कर. तिसरेंच ते साव जेजू पयले फावटी कुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव हे सोम्या जेजू क्रिस्त. सोम्या जेजू, दुखेस्तांनी कलतें काळीज तूं तिरस्कार करिनाय. आमच्या पातका वरवीं कश्टा दुखांनी आमी कुर्सा बंदा पडटना तुजेर दिश्ट घालूंक आमकां शिकय. अपराधाच्या खतांतलो आमकां धुवन नितळ कर. आमी हेरांचे बाचावे खातीर आमच्या जिवाचो थोडो सॅक्रिफीस त्याग करूंक कृपा दी. संवसारीक कुशेलायेची आमी गुलाम जायनासतना भवार्थी जिवीत रुपीत करूंक आमकां तो आदार दी. सोम्या काकुळटमची कर. चवथेच ते साव जेजू आपले दुखेस्त मायेक बेठता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव हे सोम्या जेजू क्रिस्त. मोगाळा जेजू, धन दिर्वें मोलाक मेळटा पूण आवयचो मोग मोलाक मेळना म्हूण समजाल्लो तूं आपल्या कुर्साच्या कश्टांचे वाटेर सयत तुजे दुखेस्त आवयचेर तुवें दिश्ट घाली. आमचे संवसारी आवयचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी सदांच आमचे आवयक मोग आनी हुस्को दाखोवंक आनी तिचे उतार प्रायर तिका सांगात दिवंक आमचे तें बरें मन रस. सोम्या काकुळटमची कर. पांचवेस ते साव सिरेनाचो सिमांव जेजू कुरीस व्हावोंक कुमक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव हे सोम्या जेजू क्रिस्त.
मोगळा जेजू तुझ्या कश्टा वेळार सिरेनाच्या सिमांक तुजो कुरीस व्हावंक तुका कुमक केली. आमच्या पातका वरवीं तुज्या कुर्साची जडाय सडटा. आमच्या वायट करण्या आनी उलोवण्या वरवीं हेरांक आमी सकला घालिनाशे तांच्या कश्टा वेळार आमचे कुमकेचो हात दिवंक फाव कर. हेरांक बरें करूंक आमकां तुज्या कुरपेच्या देण्यांनी भर. आमच्या भावा भयणींच्या गरजांक पावोवंक आमकां तूं उर्बेवन कर. सोम्या काकुळतामची कर. सवेस्तेसांव वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. सोम्या जेजू तूं म्हणटाय येया म्हजे सरसी तुमी सोमेस कश्टातले न्हू आनी वजान ववेतले न्हू आनी हांव तुमकां विशव दितलो. तूं आमच्या जिविताची झर. तूं सदांच दयाळ आनी मैपासी. आमकां तूं राखून आसाय. आमच्या जिवितान बेजाराय भोगतना कश्ट येतना आमच्या आत्म्याक मोतीक आनी कुडीक तुजें तोंड बुजोवन आनी सकसाय पाव कर. वायट साल सांडून तुजे थंय फाटीं परतूंक आमकां तुजो आदार दी. सोम्या काकुळतामची कर. सातवेस्तेसांव जेजू दुसरे फावटी पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. सोम्या जेजू तात्कालीक ग्रेस्काय पोलवी दुडवाचेर पातयेनी दवरची मान जोडूंक आशेवचें सगळें व्यर्थ म्हूण तूं समजलोय आनी कुर्साबंदा पडटा पर्यंत तूं वावयलोय. तुजी ही शिकोवन आमी पाळूंक तूं आमकां कृपा दी. तुज्या मोगान भरोवन आदर्श क्रिस्तांव जिणी आमी जियेसें आमकां तुज्या आशिर्वादांनी भर. आमचे अस्कतकाये वरवीं पडतना धैर्यान उठोवंक आमकां बळ दी. सोम्या काकुळतामची कर. आस्कार उस्कार ती सड सोडता खतीर बुडोन रुदार करता. पाली काळी पाप सीता. 8 वेस्तेसांव जेजू जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक बुसयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. सोम्या जेजू आमच्या वायट चलेच्या करण्यांक लागून आमी रडता तरी तूं आमकां बुसयताय आनी आमी हेरांक बुसोवंक आमकां आपोवणें दिताय. आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी परिपूर्ण तरान करूंक तूं आमकां आदार दी. कश्टांक बली जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचीं दुकां पुसून तांच्या जिवितान आमी तांकां बरवसो जावं आमकां तुजी कृपा लाभय. सोम्या काकुळतामची कर. सुदैव माये मागतो उपकार कनसय गाय मुच्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 9 वेस्तेसांव जेजू तिसरे फावटी पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. मोगाळा जेजू कुरीस वोवन कालवार दोंगर चडटा आसतना तूं तिसरे फावटी पडलोय. आमच्या जिवितान निराशा कश्ट अणवारां अशांती उपजातना आमचो भावार्थ सकला पडनाशें बरवसो सांडिनाशें आमकां तुजो आदार दी. तुज्या कृपेच्या देण्यांनी आमचो भावार्थ बरवसो आनी मोग बोळादीक आनी फळादीक कर. बरे साली मुखान तुज्या राजा कुशीन समकूंक आमची मनां उजवाडाय. सोम्या काकुळतामची कर. सदैव माये मागतो उपकार कनसय गाय मुच्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 10 वेस्तेसांव जेजूच्या आंग वस्तूर काण विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता.
मोगळा जेसू, शिपायांनी बळान सगळ्या लोकां मुखार तुका विनगो केलो, पूण आज मनशापोणांनी मनसुगी सांडलेली सगळी समाज विनगी जाल्या. बोगसाणें, मोग, सोंसणीकाय, त्याग, सोडदोड हें सगळें विसरून पडोवन कुटुंबाचें वीत विनगे जालां. सुमयान जेसू, आमचें तें बरें काळीस, बरें मन, बरो आत्मो आनी बरी मनसुगेची कूड सांबाळूंक आमकां तुजे कृपेन भर. सुमयां काकुळटामची कर. सदैव माई मागतो उपकार कसे काय मुच्या काळसान कुर्सार मेल्ल्या जेसूचेर 11 वयस साव जेसू कुर्सार खेळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सुमयां जेसू क्रिस्ता. सुमयां जेसू, तूं देवाचो मोग आमचे खातीर कुर्साचें मरण मरूंक फाटीं सरलो नाय. पातक्यांचो मोग केल्ले तुजे हात, कश्टतल्यांक सोदून गेल्ले तुजे पाय कुर्सार खेळायल्यात. आमचे भोवती अन्याय जाताना, निरापराधी कश्ट जाताना आमचे हात आमी बांदून घालिनाशे तांकां आदार दिवंक आमकां उर्बेवंत कर. तुज्या मोगाची सुवार्ता परगटूंक आमकां तुजो आदार दी. सुमयां काकुळटामची कर. सदैव माये मागतो उपकार कलसे गाय मुच्या काळसान कुर्सार मेल्ल्या जेसूचेर 12 वयस साव जेसू कुर्सार आपलो प्राण सोडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सुमयां जेसू क्रिस्ता. मोगळा जेसू, तुजें कुर्सा मरण आमचो मोग संपूर्ण जावंक आदार दिता. आमचें जिवीत हेरां खातीर समर्पण दिवं आमचें तें बरें मौन रस पेल्याचो मोग करूंक आनी ह्या मोगाक साथ जावन आमचें जिवीत रुपीत करूंक आमकां तुजो आदार दी. वायट सवयांक बली जायनासतना, वायट चिंते नासतना, वायट वाटेन चलनासतना संपूर्ण रितीन मोग करूंक आमकां शिकय. सुमयां काकुळटामची कर. कुर्सात हांव पातयेनी दवरता, पिडे शिडे कशा दुकान हांव कुर्साक पटलून धरता. 13 वयस साव जेसूची निर्जीव कूड मुरयेच्या उस्क्यार दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सुमयां जेसू क्रिस्ता. मोगळा जेसू, आज कितल्योश्यो आवयो आपल्या भुरग्यां पासत कश्टातात. मारे कारपिडेक वळख जाताना, अवघडाक बली जाताना आवयचें दूख उमाळून येता. असल्या आवयांक तुजो सांगात दी, तांकां तूं बुजय. मोरये माये, तांकां तुजी ससाय दी. तांचे खातीर विनंती कर आनी संपूर्ण रितीन देवाची खुशी करूंक तांकां तुजो आदार दी. भुरग्यांनी बऱ्याशे गुणांनी वाडोवन तांच्या आवयचो मोग करूंक तांकां बरें मौन दी. सुमयां काकुळटामची कर. सदैव माये मागतो उपकार कलसे काय मुच्या काळसान कुर्सार मेल्ल्या जेसूचेर 14 वयस साव जेसूची कूड निके पितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सुमयां जेसू क्रिस्ता. सुमयां जेसू, जिवीत फोंडांत हाकेर जायना. बगार बाबार्थाचें जिवीत नवें जावन बदलता म्हणलें सतमनोवंक आमच्यो मोती उसवाडाय. आमचे जिविताचे वाटेर आमी चमकताना तुजो आदार आनी सांगात आमकां लाभय. तुजे कृपेन आमचे जिणये पळय यशस्वी रितीन संपोवन तुजे तें महिमे बरीत पुनर्जीवनपण सोडूंक आमकां फोव कर. आमचो बवार्थ आमी जियोंक आनी ह्या बवार्था मुखान आमचें जिवीत रुपीत करूंक आमकां आदार दी. सुमयां काकुळटामची कर. सदैव माये मागतो उपकार कलसे काय मुच्या काळसान कुर्सार मेल्ल्या जेसूचेर. ही कूड जातस मोरना स्वादी, आत्मवर्ण तुझे
आमचे खातीर घालतोसलो. मोगळा जेसू, तुजे कश्ट कुर्साच्या कश्टांची वाट आमी नियाळतना आमकां मेळिल्लो आदार आनी कृपा, बोळ आनी प्रेरण आमचे जिविताचे वाटेक आदार जावं. आमच्यो सगळ्यो वायट संवयो सांडून तुजे ते आमचो बवार्थ घट करूं आमकां तुजी कृपा लाभय. तुजे वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. पाप सैबाच्या इराद्या खातीर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारार जावं. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बाबा आमच्या सर्गीच्या, तुवें केल्ल्या सरुकारा अर्गां पाठोवंक आयल्या. उतर तुजें आयको जिणी आमची बदलू, जीवना तुझ्या वाटो घेऊन ससान जिवी जोडू. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या, तुवें केल्ल्या सरुकारा अर्गां पाठोवंक आयल्या. मोगाच्या प्राजीत काळाच्या पयल्या इतरांत आमी आसा. ह्या मिसाची देवस्तुती क्रिस्त शिक्षणाची भुरगीं मांडून हाडटात. ह्या मिसाची ते सवां जल्म दिसाक साहेब सलोदरा गार्गां दितात शानिटा डिमेल्लो. लग्न जिविताच्या 22व्या वर्साच्या उगडासाक साहेब सलोदरा गार्गां दितात पावल प्रकाश आनी टीना लोबो. साहेब सलोदरा गार्गां दितात काश्मीर मोरस आनी कुटुंब. साहेब सलोदरा गार्गां दितात अरुण प्रँक आनी कुटुंब. साहेब सलोदरा गार्गां दितात जोकिम कार्लो आनी कुटुंब. साहेब सलोदरा गार्गां दितात उर्बान आनी ग्रेसी डिसोजा. साहेब सलोदरा गार्गां दितात रोनाल्ड डिसोजा. ह्या सर्ते सवां पासून ह्या मिसा वेळा प्रत्येक रितीन आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे कोड तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो आज आमी आमचे फिरगजेन बावार्थी क्रिस्ती शिक्षणाचे ह्या वर्साचे समारोप कार्य चलयता. बावार्थाचे शिकवणेन भरवशान बरण म्हणल्या देयकाल आराम जाल्ले हें वरस पापा फ्रांसिसाचे बरवसो आमकां निराशी करिना म्हणलें मानून घेवन ह्या वर्सा बावार्थी शिक्षण आमी जोडलां. बावार्थी शिक्षण सगळ्यांक गरज आसा. जल्मातावन मरण पर्यंत बावार्थाची वाडावड जावच्याक हंतांनी बावार्थी शिक्षण दिवची जबाबदारी पवी सभेच्या वडिलांची आनी क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवच्या शिक्षकांची म्हणटा सांजुआंव पावल दुसरो. क्रिस्तांव शिक्षणाचो उद्देश केवळ परीक्षा आनी अंक न्हय, भागार बावार्थाची जिणी जियोंक माहेत आनी प्रेरण. क्रिस्तांव शिक्षणाद्वारे विद्यार्थीचे जिणेक बावार्थाचो उजवाड दिवंक शिक्षकां विशेष मिनत घेतात. हें सर मतीन दवरून बावार्थान आनी बरवशान भरलेली समुदाय बांदून हाड क्रिस्ताक परगडचे व्यक्ती जावन आमी भुरग्यांनी देवाच्या राजाची बरीं फळां जावच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी कृपा मागया. मोगाळ भावा भयणीनो,
क्रिस्ती भावार्थ आमचें दायज तें आमचें करून घेवच्याक सर्वेस्परा देवाचो आदार आमी मागया. प्राजिता काळार मागणें दंडोनी आनी दान धर्मा मुखांतर देवान आमकां तयार करून दवरलें ताच्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचें जिवीत आमचें करून घेवच्याक आमी मोन केलां. प्राजिता काळार तें सुफळायेक पावोवंक आमी प्रयत्न करता आसतना जायत्यो ताळणी तें सेवा देवसारा वरवीं, संवसारा वरवीं आनी आमच्या कुडीच्या आस्कतकाये वरवीं तांचे वयर जैत येवन जावंक देवाचो आदार ताच्या पुताच्या कश्टा मरणाच्या पुण्या मारिफात आमकां मेळो म्हणून सर्गीय बापा लागीं मागया. ह्या बलिदानांत फावती बरी वांटो घेवच्या खातीर आमी आदारलेली आमची पातकां आमी वळखून तेंचें बोगसोने देवा लागचें आनी एकामेका लागचें मागया. सांगता म्हणया, हांव पारकी सर्पदेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजो गुणी हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोब घेवन सदां सांवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नाटिकारात्मा प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, पवित्र आत्म्यान भरलेलो तुजो पूत जेजू स्नान घेत सारण्याक गेलो. थंय 40 दिसाच्या उपासान आनी देवसाराच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तो जैतेवन जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक तूं पवित्र आत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणेंत दंडवण करूंक आनी देवसारा लागीं झुजोवंक आपयताय. हे परिक्षेंत आमी तुका विश्वासी रावन जैतेवन जावं तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां दी. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता रातवट चलयता सासणाच्या सासणा. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. सर्वेस्परा देवान उदेंतीक आसलेल्या एदेनांत एक बाग केली आनी आपणे रचयल्ल्या मनशाक तातूंत दवरलो. सर्वेस्परा देवान ते बागेन सर जिनसांचे रूप वाडोवंक सोडलें. पळोवंक तें सुबीत आसलें आनी ताचीं फळां रुचीक आसलीं. बागेच्या मदेकच जिविताचो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूख आसलो. सर्वेस्परा देवान रचयल्ल्या सर मणजातीचे पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हण देवान तुमकां खरें सांगलां. स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली, बागेच्या रुखांची फळां आमी खावेत, पूण बागेच्या मदेकत आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां, तीं तुमी खावंक नजो, मात्र न्हय तीं आपणून लेगोन नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सोरपान स्त्रियेक म्हणलें,
ना तुमी मरची नात, देव हें जाणा. जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. देवा सारकीं तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जानवाय जोडोन घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण भोगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीक तिणें तें दिलें आनी तांणी तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंथून ती आपल्या पेंगटाक बांदली. देवाचें उतर हें. आमी पाकी सौम्या तुझी काकूत मागता. आम्ही पाठी सोया तुझी काकून मागता. काकुळदारा देवा मुची काकूत कर. भोकनवाल्या देवा मुचे गुन्या पुसून काढ. धूत म्हाका मुच्या प्रेदाच्या खतांतलो. नितळ कर म्हाका मुच्या पातकाच्या चिखलांतलो. आम्ही पाठी सोया तुझी काकून मागता. मुजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. मुचे पातक सदांच मुचे मुखार दवरता. तुजेर वय तुजेरच हांव सुकला आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेले हांवें केला. आम्ही पाठी सोया तुझी काकून मागता. आम्ही पाठी सोया तुझी काकून मागता. सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पळया तर एका मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मोरनी आयलें. अशें सर मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर सगळ्या मनशाकुळाचेर विस्तारलें. नियमशास्त्र नातिल्ले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जालें म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले. आदामच्या काळांतावन मोइजेच्या काळा पर्यंत मोरनान आपली राजवटकी चलयली. आदाम बरी देवाचे स्पश्ट फर्मान मोडून पाताक आदारी नातलेल्यांचेर सयत मोरनान आपलो अधिकार चलयलो. पूण हो आदाम उपरांत येवचो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हणयत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदामच्या पातका मदें कसलीच सर ना. एका मनशाच्या पातका वरवीं सोमेस्त मेले वय हाच्या परिणामा प्रास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर एका मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कृपे उदेशी मनशाक मेळिल्ली देणी आणखी चड वर्ती म्हणयत. तशेंच देवाचे धर्मार्थ देणे त्या एका मनशाच्या पातकाच्या परिणामाक सरी करूंक जायना. एका पातका उपरांत जडतेचो परिणाम जावन अपराधी म्हणल्यार फायसल जाले. पूण साबार पातकां उपरांत फुंक्यांक दिल्ले कृपे देणे निरापराधी म्हणल्यार फायसल हाडूंक पावले. एका मनशा वरवीं ताच्या पातकाक लागून मोरनान आपली राजवट चलयली तें खरें जाल्यार एका मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आणकी कितलो व्हरतो. देवातावन धराळ कृपा आनी नितीवंतपणाचे धर्मार्थ देणे जोडलेली त्याच क्रिस्ता मरिफात जिवीत जोडटली आनी राजवटकी चलयतली. तर जशें एका मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक क्यास्तीचें फर्मान फावो जालें तशें आनी एका मनशाच्या नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. जशें एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले तशें एका मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नितीवंत जावंक पावतले. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार.
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बळीराया उंड्यावर विमात मनीस जियेना भगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरावर बीन तो जियेता वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बळीराया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बळीराया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ताचे उपरांत देवसारान टाळचे खातीर पवित्रत्मो जेजूक आरण्या व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्ल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताचे सरशीं येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हूण परमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पळयत पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. उपरांत देवसार ताका पवित्र शाहारा व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुताक तुजे विशयांत ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पात्राक आदळ नाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेय बरोवन आसा, सरस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयाक पडून म्हाका नामास्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हळें, चल हांगासो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्यार देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन सेवा करूंक लागले. देवाचे उतर हे गणी तुका क्रिस्ता. करेजमाच्या पयल्या आयतार आमी आसा. थोड्यांक प्रत्येक जाण भुरग्यांक एक चिंता पेवंक पुरो. आमकां ताळणी येतात, पूण जेजूक ताळणी येतात गी. जेजूक ताळणी येजैस. तो मनीस देवाच्या रुपार आनी मनशाच्या रुपार ह्या संवसारी आयलो. हर एका संगतींत आमच्या बरीच तो जियेलो आनी कशें मनीस जावन अस्खद जावन ह्या संवसारान जियेचें म्हणून आमकां एक लिसांव ताणें दिलें. जेजूक ताळणी आयलो वेळ संदर्भ भोव विशिश्ट. जेजू ताचें जिवीत ह्या 30 वर्सां प्रायेक पावतना ताचें मिसांव आराम करच्याक देवाच्या स्पिरितान ताका ह्या संवसारी धरलो, ताका मोतीन गेलें आनी ती कशें ह्या संवसाराचें सोडवण करचें, सोडवणदार कशें मनशाक कश्टां ह्या पातकातां सोडोवचें म्हणल्यार एक आलोचन ताका आयली. ताका समजोंक ना. तो मागणें प्राजीत करूंक थंयसर त्या मारुभुमी प्रदेशाक गेलो. 40 दीस थंयसर वचून मागणें प्राजीत कर देवा लागीं विचारूंक लागलो, देवा कशें ह्या संवसाराची सोडवण करची म्हणून. ताणें देवाळाक
जेरुसलेमांत देवाळा वचून पळयलें, ते हंकारी, ते शास्त्री फरिसेव हर एका घडये तांचेच चिंताप करूंक थंयसर प्रयत्न करनासात. जेजू थंयसर गेल्ल्या वेळार तांकां तिरस्कार तांणी केल्लो. त्या परिस्थितीन कशें हांवें सोडवून करीत म्हणलें साबार सावालां ताच्या मुखार आयलीं. आनी तो थंयसर ताचे प्राजीत मागणें सालीस दीस म्हळ्यार मस्तू दीस म्हण अर्थ. गेल्ल्या वेळार थंयसर तो भियेता, कितें करचें म्हूण समजनातल्या वेळार देमसार थंयसर येता. आयच्या पयल्या वचपांत देमसार एका सर्पाच्या रुपार आयलो. आमच्या पयल्या आवय बापाय आदांव आनी एवेक प्रत्येक जाण एवे लागीं येवन विचारता, देवान तुमकां कितें सांगलां? काय म्हणा, जस्ट देवान तुमकां कितें सांगलां? बऱ्या संतोशान आसोन सांगलां, सगळीं आमची हांगासर ही भागी आसा थंयसर संतोशान आसोन सांगलां. तितल्यान सगळीं त्या दळा ती स्त्री म्हणटा, न्ही आमकां खंयच्याय रुखाचें फळ खावयेत, पूण त्या एका रुखाचें फळ खावं नजो म्हण सांगलां. कितें जाता? ना तें फळ केल्यार आमी मरता खंय. वय गे. आनी त्या दळा सोरोप म्हणटा, तुमी मरणांत, तुमी देवा बरी जातात, देखून ताका जावंक मन ना. दुबाव ताच्या मतीन घालो. आनी स्त्रियेक बगलें, जावंक पुरो, देवा बरी जमचें कोणाक नाका. देखून हळू वचून आपल्या दादल्या लागीं तिणें सांगलें आनी सांगाता वचून तें फळ खावंक आराम केलें. आनी ताच्या उपरांत कितें घडलें आमी वाचलें आनी आमी नियाळ करता. पयलीं ताळ्ळी दुबावा रुपी आयली गे. आनी हांगासर जेजूक तीच ताळ्ळी परत सैतान तें येता. सर्पा रुपी न्ही, सैताना रुपीच येवन कश्टा वेळार आसल्या जेजू सांगता, आळे तूं सोडवंदार, कित्याक कश्ट जाताय? कित्याक कश्ट? जेजूक मतीक वय म्हण बगलें, वय हांव सोडवंदार, देवान धाडलो, सर अधिकार सक्कड आसा. कशें? ताणें म्हळें, तांच्या हर एका मनशाक ताळ्ळी 3 हांतार येता की. जेजूक हर एका मनशाक पयली ताळ्ळी म्हज्या कुडीक संतुश्टी दिवंक, सूख भोगोवंक हांवें प्रयत्न करचें पयलें. दुसरें जावन आसा, म्हाका प्रतिश्ठा जाय, लोकांनी म्हाका मानून घे जाय, देखून हांवें कितें करी जाय म्हणलें आनी एक ताळ्ळी. तिसरी ताळ्ळी दुसऱ्यांचेर अधिकार म्हाका जाय. हांवें सांगलें बरें दुसऱ्यांनी आयक जाय म्हणलें चिंताप आसा, ती ताळ्ळी. जेजूक थंयसर सैतान म्हणटा, अळे तूं भुकेलाय न्ही? वय. आतां खावंक खंय उंडे मेळटात? खंय मेळनात. तूं इतलो पेद्दागी, तुका अधिकार आसा, ते फातर आसात पळय, एकाच उतरान उंडे जावं म्हण सांग, उंडे जातात. कितलें सुलाभ. जेजून चिंतलें इतलें मागणें केलां, सो फळ जावन थंयसर तो म्हणटा, ना, देवाक आमी परिश्य करूं नजो. ताणें कितें खोसली ताचे चिंताप आसा, त्याच प्रमाणे हांवें चलें जाय म्हणून थंयसर म्हणटा, ना, हांव तसो करचो ना. म्हज्या कसकेक म्हज्या बसोत, म्हज्या सुखा बसोत हांव तशें म्हजी आज आपा बिलकूल करिसो ना. मनशाच्या उपकारा पडटा जाल्यार मात करता म्हणलें हें चिंताप ताचें तें आयलें. आनी दुसरें जावन थंयसर आसलें प्रतिश्ठा. तो थंयसर देवाळाच्या तुदयेर आपण व्हरता. जेजूक मतीन बेजाराय तीच आसलें, देवाळाच्या जुदेवांच्या लोकां कडेन कशें उलोवचें म्हणून. तो म्हणटा, देवाळाच्या तुदयेक वच, थंय तो सकला उड, आनी देव तुका राखतलो. त्या जाल्यार सक्कड जुदेव येवन भायर पळयतले, कितें करतले? सोडवंदार सकला पडटना तो मरोंक ना, देवान ताका राखला. ताचे बरें एडवर्टायज आसा. सक्कड ताका पातयेतले म्हणटा जेजू, सैतान ताका. जेजू म्हणटा, ना, देवाची कुशी ही न्ही म्हण म्हाका बगता. देखून देवाची परिक्षा तूं करिनाका पण सैतानाक पाटी धाडटा. आनी तिसरें तशेंच परत तो म्हणटा, हाका सादारणाचें लागना म्हणून जेजूक
खंयच्याय एका पर्वताच्या तुदे सगळो संसार दाखोवचे बसत वता आनी हळे पळय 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 सक्कट दाखयता आनी म्हणटा ताचे तुका अधिकार जायचे जाल्यार म्हाका नमस्कार कर. म्हजेर आसा सक्कळ ताचेर अधिकार दिवचो तो अधिकार म्हजे कडेन आसा. म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार सगळ्या संवसाराचो धनी तूं जातलो. जेजू रागान ताका दवडयता चल हांगा हांव सैतान आहा म्हणून. आतां ही 3 थाळणी जेजू खायली आमकां हर एका मनशाक ल्हान भुरग्यां थावन व्हड मनसर आमकां येता त्या दळा येता. आमी खंयच्या रितीन दृश्टेन आमी ती स्विकार करता खंयच्या रितीन आमी ताचेर जैत व्हरूंक शकता त्या रितीन आमच्या जिवितांत आमी देवाचो पाटलाव करतल्या जेजूचो खरो इश्ट जातल्या. पयली ताळणी देवान ताका दिल्लो अधिकार ताच्या स्वार्थाक ताच्या कुडीक संतुश्टी करूंक भूक थांबोवंक उपाय कर म्हणटा सैतान. आमकां असलो अधिकार म्हज्याच स्वार्था बसत न्ही. म्हाका असलो अधिकार हेरांची सेवा करच्याक म्हणलें जेजू ताका परत सांगता. पोरण्या चल्यांत इस्रायलचो लोक बासयल्या गांवांक पयन करतना थंयसर मईसेन तांकां आपोवन व्हेल्लें. तांकां सांगलें देवान बासयलो जागो हांव दिता गांव तुमकां दिता. धैर्यान मुखार सरा म्हणून आयले. वाटेर येतना तांकां वेळार खावंक मेळोना. खावंक मेळ्ळें मान ना तर सदांचें जालें. हें हरये पडी तेंच खावचें गी म्हणून पुरपुरोंक लागले. आनी त्या वेळार ताणें म्हळें आमी तेंचो इजिप्तांत गुलामांत आसले वय पूण आमकां सकाळीं खंय जाय जाल्ल्यो वस्तू मेळटल्यो. हांगा तुमी आमकां कश्टोंक हाडलां गे म्हणटात. ताका खावंक दिल्या देवाक ते विचारले आनी परत आमकां खावंक दी. जर तर आमकां खावंक दिना जाल्यार आमकां आमचो देव तूं कसो जाताय. आमचो देव जाय जाल्यार आमकां गरजेक हर एक संगती तुवें दी जाय म्हणलें एक शर्त घाल्ले बरी. ते इस्रायलच्या लोकांनी शर्त घालें. हांगा त्याच रितीन देमसार आमकां सांगता जेजूक सांगता आनी तशें केल्यार मात्र तूं देवाक पातयचें नाजाल्यार देवाक पातयेवची गरज ना म्हणले भशेन थंयसर सांगता. आतां दुसरें ती थाळणी जावन आसा देवाळाच्या तुदयेक ताका व्हरून थंयसर सकला उडोवन सोडवून सुलाभ करच्याक शॉर्टकट्स. आमच्या आधुनीक काळार आमकां हर एक शॉर्टकट्स करता आमी. जिवितांत कश्ट ते शॉर्टकट करून उण्यान करता. मागणें प्राजीत मिनिमम करता. एक्सरसायज उणेंच करता. परिणाम कितें जाता भलायकी बरी आसना. मागणें प्राजीत केले शिवाय देवाचो उडास आमकां आसना कृपा आमकां मेळना. अशें जेजू आमकां एक लिसांव दिता. मनशाची सोडून मनशाच्या जिवितांत शॉर्टकट्स करूंक ना. असलें काम दिल्लें काम कर्तव्य आमी केल्ले शिवाय आमच्या जिवितांत आमकां सावकासाय मेळना म्हणलें जेजू आमकां सांगता. आनी अशें थंयसर जेजू म्हज्या तुदयेंतान उडोवन बरें एडवर्टायज करन जेजूक सोडवणदार जावंक जायना. कित्याक जेजूक हर एका लोकांनी देवाची खुशी करूंक सांगूंक जाय आसलें. लोक तितले सुलभायेन आयकना. तो कुर्सार मेल्ल्या उपरांत तांकां समजलें आनी कशें जी खालतें जावन जियेचें म्हणून ताणें दाखोवन दिले शिवाय मनशाची सोडवण जायना म्हणून ताणें ताका कळीत जालें. जेजूक शॉर्टकट बिलकूल जावंक नासलें. अशें आमच्या जिवितांत आमी उडास दवरूंक जाय. शॉर्टकट्स आमी करचे बिलकूल न्हय म्हणून. तिसरी थाळणी जावन आसा सर्गीच्या सर्रासताचो अधिकार आपणावच्या उद्देशान देमसार म्हणटा आळे म्हाका नमस्कार कर. तूं देवाक देवाची खुशी पळोवन गेल्या जाल्यार तुका जायना. म्हाका नमस्कार केल्यार ह्या सगळ्या संवसाराची अधिकार घेवची सावी हांव दिता. आनी अशें थंयसर तो वेता आनी जेजू रागार जाता आनी सल सैताना हांगासान पयस म्हणून थंयसर ताका दवडयता. थाळणी आमच्या सर्गीच्या बापा विरोध. सर्गीच्या बापान ह्या संवसाराचो अधिकार आमकां दिला.
ताचे कुशे प्रमाणे जिवनच्या बदलाक हांवेंच तें आपणावन म्हज्या कुशा प्रमाणे जिवंक ती एक थाळणी देवसार जेजूक दिता. उंच अधिकार आपणावंक राजकीय अधिकार आपणावंक तो जेजूक फरमायता, ह्या सलाह दिता. आमच्या जिवितांत उडास दवरूंक जाय पुरतें सूख आमकां मेळिल्ल्या वेळार आमकां सक्कड सारकें आसा म्हण बगता. जाय पुरतो अधिकार गरजेचो अधिकार आमकां आसल्या वेळार आमकां सक्कड मेळ्ळे बरी आमकां बगता. लोकांनी शर्मांची प्रतिश्ठा म्हणजे ती आसल्या वेळार म्हाका बगता हांव सर्गींच्या लागीं आसा म्हणून. पूण जेजू म्हणटा हाचे वरवीं जिवितांत दादोसकाय मेळटा आनी आमी कितें जाय म्हणलें चिंताप थंयसर देवसरान सांगलें जाल्यार जेजू म्हणटा बिलकूल तशें जायना. सूख अधिकार आनी प्रतिश्ठा ते आमकां मेळिल्ल्या उपरांत थंयसर एका तरेचे खंत उरता की आनी त्या खंत कशें ताच्या खंतीच्या त्या अधिकाराचो आमाल आमच्या जिवितांत आमकां मुखार वचून सोडिना म्हणटा. दर्याचें उदक पियेल्यार तें कितें जाता म्हण आमी जाणाव, मीठ आसा, तान लागता. देखून ह्यो संवसाराचे असो अधिकार सक्कड आपणायले वरवीं आमी संतुश्टी जायना म्हणटात. देखून जेजूची वाट आमी धरूंक जाय. रसनारान रसल्यो संगती तर रसनार जायना. आमी ह्या सांगले 3 संगतींत रसनारान रसल्यो संगती, ताका रसनार म्हणे आमी बिलकूल खाण घेवंक नवचो. रसनार विंगडच आसा आनी तो ताचेर आमी गेल्यार मात्र आमच्या जिवितांत संतुश्टी आमकां मेळटा. मनशाच्या अस्कतकाय अशी की मुळ्या पातकां लागून तो ह्यो संवसारी ह्या संगतीक देव करून पुजा करता. आनी ह्या वेळार आमी हर एकल्यांनी ह्या थाळण्या विरोध आमी वचूंक जाय. देवाक विसरोवन सोडता पूण आमी बिलकूल देवाक विसरोंक नजो. आनी जुदेमाक थाळणी आयली. जेजू थाळणेचें जैत व्हरता. बापाक बापाचे कुशेक गरजेचें म्हणून तो काल्तिमान घालता आनी उपरांत थंयसर आमकां हर एकल्याक देवाचो पटलाव करूंक देवाचे थाळो आयकूंक उलो करता. पयली थाळणी आयली थंयसर दुबाव ताणें गेलो. जेजूक तेच थाळणी थंयसर येवन खालतेकायेचें त्याचे विरोध ताका थाळणी आयली. जेजू खालतो जालो. दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांगता एका मनशा वरवीं आमकां सर्ग आमी सांडलो. आतां आनी एका मनशा वरवीं जेजू वरवीं सोडवंदरा वरवीं आमकां ताच्या खालतेपणा वरवीं आमकां ते आमी सांडून गेल्ले सर्ग पारत दिता. देव काकुळदार आमी कितले आमचे ते अस्कत काय आसा जाल्यार देव आमकां सांगात दिता, आमकां राखून व्हरता. देखून भुरग्यानो व्हडानो तुमच्या जिवितांत थाळणी आयल्या वेळार उडास वरा देव म्हज्या सांगाता आसा. ते थाळणेचे जैत व्हरूंक प्रयत्न करा. तुमी सोलवतल्यात परत प्रयत्न करा पूण तुज्या फाटल्यान देव आसा, तुमकां आदार दितलो. भावार्थाची उसारणी करुया. एकाच देवा सत म्हणटा सर पुदेदार बाप तो सदान पितिनीसो तेस्ताना दिसत्या सरूस रसना आणि एका सम्या जेजू क्रिस्ताचो देवाचो एकलोच पुतो काळा तुम्ही बापातान जन्मला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उजवलो देव तो देवातान जन्मला रक्त रुसना बापाच्या सैलाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आमा मुसो आनी आमचे सोडवणी कसो सर्गांत ताचो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां बळीचे उदरी ताणें खूब घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे कसो पंचवीस काल ताका कुस्तार मारलो आनी स्मरण सोंसले आनी ताका आनीक केलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो सर्पाच्या उजव्याक बसला तेंच्या जिवांनी मेल्यांची वैभवान तो पत्र घेतलो आनी ताच्या राजवटे सुरू आसना आनी पवित्र आत्म्या सत म्हणटा
ईश्वराने जीव जाता तो बापा आणि पुताचा झाला बापा आणि पुता बराबर काय समजर कोण नमस्कार नाही हो काय देवरी तो गेलो देवसुदे सत म्हणता पातकांच्या बॉक्सण्या खातीर एक पवित्र स्नान सांग मानता जनपणाक आणि शासनाच्या जिविताक विश्वास रावता आमेन. जेजून आपल्या बापा लागीं मागचे मुखांतर आमकांय त्याच बापा लागीं मागोवंक शिकयला. देवाचें दायज ताच्या पुता मारिफात आमकां मेळचें तें भाग आमचें करून घेवच्याक सर्गी बापा लागीं आमची प्रार्थना भेटोवन दिवया. मोगाळा बापा पयस सभेच्या सर मुखेल्यांनी तुज्या पुता जिजू मारिफात उगडा जाल्लो मोग आनी बॉक्साने तांच्या जिणेन बघून तोच मोग आनी बॉक्साने हेरांक दिवंक जाय आसची कृपा तांकां फावो कर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी मोगान लोकांची सेवा करणं तांकां आदाराचें जायशें तुज्या उजवाडान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर आमच्या वडिलांनी तुझ्या पुताच्या मेटांनी सोलोंक तांच्या त्यागाचे आनी मोगाचे जिणे मुखांत्र तांच्या भुरग्यांक सारके वाटेन सोलोंक कुमो करिशे तांकां कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर पिडेस्तांक तांची पिडा सोसून व्हरूंक कृपा दी. उदार मनान तांची सेवा करच्या कुटुंबाच्या सद्यांक दाक्तेरांक नर्सांक आनी हेरांक तुज्या आशिर्वादांनी बर आनी तांचे सेवेक प्रतिफल लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवाजनांनी तांकां पवित्र स्नानान मेळिल्ले भवार्थाचे देणे तांच्या कर्णांनी उर्जीत करून फिरगजेंत आनी सामाजीक समाधानाचे हातेर जावं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तांकां बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजाबावारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी देवाच्या उतरा मुखान दैवीक जिवितांत वांटेली जावं आनी हेरांच्या सेवेक आमकां समर्पूंक तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरलेली सर प्रार्थना तूं दयेन मानून घे. आमच्या जिविताच्या पैनाऱ्यांच्या सर ताळण्यांचेर जैते वन जावंक तुज्या पुतान आमकां शिकयला ते मती तूं दवरून प्राजीत मागणे दोंडोनी करून जैते वन जावचें भाग आमकां फावो कर हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. जीवन मुझे सोनिया ओरते देने मागा संसारिया पयना जावये करे बलिदान. जीवन मुझे सोमिया ओरते देने माका संसारिया पयना जावये करे बलिदान. पाखी जिने मोजे नेना बेटो कशे पाखी जिने मोजे नेना बेटो कशे उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे जीवन मुझे सोमिया ओरते देने माका
जेजू सगळी भेटून दिता ही ल्हान काळी गोवा उंडो दाका सोरो बदलो मासा रक्तान गोवा उंडो दाका सोरो बदलो मासा रक्तान जीवन मोजे सोमिया वर्ते देने माका संसारिया पयलान जावये करे बलिदान पाती जिने मोजे नेना बेटो कशे पाती जिने मोजे नेना बेटो कशे उदार काळीस बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे उदार काळीस बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे जेव्हा तुमचे आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसले जाऊन देऊन मागात बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमे बहु पवित्र देवा आमच्या दयाळ बापा एका मनशा संवसारांत पाताक भितर सरले आनी पातका वरवीं मारान तरी आनी एका मनशा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं सासणाचें जिवीत आनी तुजी पवित्रताय सुभामपणान आमकां परतून मेळटा ह्या तुज्या फुंक्याच्या देण्या खातीर हें दिनवासणीचें बलिदान आमी तुका समर्पिता आनी ह्या प्राजीत काळांच्या काळार पातकांतली आनी पातकाच्या ख्यास्तींतली सुटोवन तुज्या जिवितान आनी पवित्रयेन आमी नवी मनशां जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां बारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरा आनी सासणाच्या देवा सोरकाळी आनी सोर्द जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूं फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो 40 दीस कुडीची बूक आनी तान बागाये नासतना ताणें ही आमची 40 दिसांची भक्ती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुर्विल्ल्या सर्पाचे सगळे पास काडून उडोवन खोटेपण पयस करूंक आमकां शिकयलें अशें पास्काचो गोट फावो त्या मनान संभ्रमून ह्या पास्कांत आमी सासणाक आनंदान वांटो घेवंक पावतेल्या देखून देवदूत आनी भक्तां बराबर तुज्या मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Serves for our
नावी एकादागाचे सगळी तुका जय जय सगळी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन स्मरण सुसुवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसो समार्पची. तेच परी जेवान जाता ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान खीण वाचलो, ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी आमचें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगात पातकांचें भोगसणी मेळच्या तुमचे पसून सुमेस मनशा पसो तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावाताचो घूट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मान आमी समरमता, तुझे पुराण जीवनपण आमी परगटता. तुझ्या येण्या सोन्या जेजू आमी वक्रेता. तुझ्या येण्या सोन्या जेजू आमी वक्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतले आमी सुमेस्ता. पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगिन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुक्काम मळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मोरये देवाचे माये सांगाती भगेवन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदाहार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या जिविता पैनाऱ्यांच्या सर्व विघ्ना वायटांचेर आथळण्याचेर आमकां आदार आमचो सोमी. त्या सोम्याचे उतरांनी आमच्या सर्गींच्या बापा लागीं आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं. आमकां खुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां गाळणेन पडोवंक दिवं नाका. आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवाळ दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भागान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तरेकतल्यांक आमकां येवधार काकुलती सोर पातकांतली सुटेन सोर आकांतांतली वाटाय सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंद तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय त्या पयसुबेच्या भावताचे दिश्ट घाल. आमच्या खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे आतां राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसो. माया मोग सगूर जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमची गागोत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमची गागोत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ओ जावन आसा जेजू देवाची शेळी आमच्या सर वायटांचेर जैतेवन जाल्ले मरणाचेर जैतेवन सास्तीक जिवीत शेळयेच्या जिवना पयलीं आमी सर सुभागी क्रिस्ताची स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या दाखवल्या म्हाका तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो. गेलो म्हाका खावयले ताणेलो म्हाका पियेक दिले धैर्य आनी प्रिती म्हाका सलयले तयार केला हांवें रासगीचे स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या दाखवल्या म्हाका तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो. हांव निराशी आसता आशा दाखयली बंदेत आसता म्हजी भेट केली दया आनी प्रिती म्हाका सलयले तयार केला हांवें रासगीचे स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या दाखवल्या म्हाका तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो. बलिदानान भक्ती मरी पात घेवंक फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका काळजांत हांव अर्घ दिता. तूं म्हज्या काळजांत म्हजो इश्ट सोडवणदार आनी रक्षक जावन आयलाय. हांव तुका दिनवासता बाबार्थाच्या संभ्रमाचो दीस म्हूण पासरतना आमचे थंय बाबात सोडूंक कृपा लाभय. आमकां तुजो चड आनी चड मोग करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. अर्घ जेजू होगळात जेजू स्तुती जेजू. काकुलदारा देवा आदाम बापाची पातकी भुरगीं आमी पूण तुज्या पुताच्या प्राजितान कश्टा वरवीं ताचे बराबर आमी पातकां मेल्या
ही दोन्ही सतां वळखून हो प्राजिता काळ तुज्या कृपेन आमी सुरू केला आनी आज ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेतला. ह्या सर्गींच्या उंड्याच्या बळान जेजून दाखयलेली दंडवणेची प्राजिताची वाट ती रायन धरूंक आनी ह्या परी पातकाक आमचे वैराज सोलोवन दिना जावंक बघा तुजी पवित्र जाल्ली भुरगीं कशी जियोंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसात. पर तुमचे सोवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाग पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. ह्या 10 मिनटाच्या कार्याक रावंक विनंती करता. भुरगीं आमचे कथोलीक पवित्र सभेचो फुडार बोळादीक संकेत आनी भरवोसो. ल्हान प्रयत्नांच आमकां क्रिस्ती शिक्षण गरजेचें आनी ते वेळावेळार आमच्या कुटुंबां आनी पवित्र सभे मुखांत्र आमकां मेळटा. देवाचें राज्य स्थापन करच्या पवित्र सभेच्या मिसावांत वांटेली जावन आमच्या भुरग्यांक क्रिस्ती भावार्थाचे प्रेरक कशी आसच्या सव शिक्षकांचो आमी आभार मानता. हे क्रिस्ती शिक्षण वर्स संपलें आसता आमच्या भुरग्यांक उल्हासूंच्या ह्या कार्याक हांगासर हजर आसच्या आमच्या विगार बाब मानादेक डॉक्टर पीटर डिसोजा, बाब प्रितेश मिस्कित, बाब स्टॅनी डिसोजा, कोवेंताची वडील सिस्टर प्रशांती मोनिस, उपाध्यक्षीण कुमारी ऑड्रीन डिसोजा, कार्यदर्शी मायकल गलबावो, आयोगांचो संयोजक विन्सेंट कार्लो, क्रिस्ती शिक्षणाची संचालकी मिसेस मालनी आनी तुमकां सर्वांक स्वागत करता. ह्या कार्याक जायत्यांनी कुमके हात आनी उदार दान दिलां आसता तांकां उल्हासूंक आनी मान पाटोवंक आमी खुशी उरता. दानींची नांवां वाचूंक मुखार आपयता मिसेस मालिनीक आनी तांकां उल्हासूंक विगार बापा लागीं विनंती. आज क्रिस्ती शिक्षणाचो दीस बऱ्या तरान संभ्रमूंक सभा जाणांनी सहकार दिला. सर्वांचो हांव उपकार बावरतां. प्रमुख जावन आर्थीक कुमक दिवन विजेतांक इनाम दिवच्या प्रायोजक जाल्ल्यांक देवाची बेसमा मागतां. तांणी मुखार येवन फुलांचो तुरो विगार बापातावन गेजे म्हूण विनंती करता. श्री विन्सेंट मास्करेनस आनी कुटुंब काफी फळाराचे दानी जावन आसात. देवदीन बॅप्तिस्ट बर्बोजा आनी एफ्रोझीन बर्बोजा हांच्या उडा आसा श्री फेड्रिक बर्बोजा आनी क्रिस्ती शिक्षणाच्या परिक्षेन विजय जाल्ल्यांक इनामां दिवंक आर्थीक रितीन कुमक केल्या. श्री सिरिल डिमेलो आनी सदां मिसाक आयिल्ल्या भुरग्यांक इनामां दिवंक कुमक केल्ले जावन आसात. ह्या सर्वांचो उपकार आठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं फादर तुमकां. क्रिस्ती शिक्षणाच्या परीक्षेंत उत्तीमांक जोडलेल्यांची नांवां वाचूंक मुखार येतात. 1st to 4th स्टँडर्ड सिस्टर अश्विता, 5th to 7th मिसेस सिल्विया वेगस, 8th to 7th मिसेस ग्रेसी आनी मानेस्त फेड्रिक बार्बोजा हांणी मुखार येवन ह्या भुरग्यांक उल्हासून काणीक दिवंक विनंती. क्रिस्तांव शिक्षण परीक्षेंत अधिक अंक जोड इनाम जोडलेल्या भुरग्यांची नांवां. 1st स्टँडर्ड, 1st प्लेस अलिना कार्लो, 2nd प्लेस फिल्बर्टा रोड्रिगस, 3rd प्लेस जियान डिकोस्टा, 2nd स्टँडर्ड, 1st प्लेस आयशल लिओना लोबो, 2nd प्लेस मेल्कॉम जॉर्डन डाइस,
Third place, Shanola Desa. Third standard, first place, Elena Vegas. Second place, Ashel Barbosa. Third place, Calista Lourdes Rodriguez. Fourth standard, first place, Gloria Meneges. Second place, Anula Frank. Third place, Irwin Lobo. पांचवी क्लास पहिले स्थान अबिगेल कार्लो. Second place, Sharvin Noronna. Third place, Rishon D'Souza. Sove class, first place, Jonathan Savio Rodriguez. Second place, Sion Macol Sequeira. Third place, Lisha Adel Vegas. Seventh standard, first, Chanel Crasta. Second place, Sherwin Alvarez. Third place, Dilson Montero. आठवीं क्लास फर्स्ट प्लेस सारा लियोना पिंटो. सेकंड प्लेस एंजल कार्लो. थर्ड प्लेस वेनोरा फ्रिया मेनेजेस. नौवीं क्लास Calvin John Meneges first place. Second place, Renal Sara Rodriguez. Third place, Pranville Vegas. Davi class, Neola Snehal Frank, first place. Chanel Melroya Sequeira, second place. आणि वेलिशा डेसा थर्ड प्लेस. देव बरें करूं फ्रेडरिक सर तुमकां. आतां YCS एनिमेटर प्रितेश कार्लो YCS भुरग्यांची नांवां आनी DSCन चल्ल्या परीक्षेंत उत्तीमांक जोडलेल्यांची नांवां वाचतले. बाब प्रितीश मिस्कीत आनी ह्या भुरग्यांक उल्हासूंक आनी काणीक दिवंक उलो दिता. मिशेल प्रिया लोबो पहिले स्थान. प्रज्वल एंटनी वेगस दुसरे स्थान. जॉयलिन सिक्वेरा तिसरे स्थान. सेकंड PUC वेनिशा नोरोन्ना पहिले स्थान. ग्रीशल प्रिमल कार्लो दुसरे स्थान. सियाना प्रिंसिडा मिस्कित तिसरे स्थान.
DSSच्या क्रिस्तांव शिक्षण परीक्षेंत आमच्या फिरगजेतावन उंचले अंक जोडलेली भुरगीं जावन आसात. 2025 वर्सा चलिल्ल्या परीक्षेंत 10व्या क्लासींत ॲशल लेविया वेगस, 7व्या क्लासींत सारा लिओना पिंटो, 2026 वर्सा चलिल्ल्या DSSच्या क्रिस्तांव शिक्षण परीक्षेंत 10वेंत निओला स्नेहल फ्रँक, 7व्या क्लासींत शनल क्रास्ता ही नामां जोडलेल्या सर भुरग्यांक उल्हास पाठयता. देव बरें करूं फादर. सदांय दोतोनीक हजर जाल्ल्या भुरग्यांक उल्हासूंक मुखार आपयता मानेस्त विन्सेंट मास्करेनस आनी भुरग्यांची नांवां वाचूंक फर्स्ट ऑफ फोर्थ मिस आनी भुरग्यांची नांवां वाचूंक फर्स्ट टू फोर्थ मिसीस रेन्नी नोरोना, 5th to 7th मिसीस क्लेमेंटीन हांकां उलो दिता. सुखन आसतना दोतोनेक आयिल्लीं भुरगीं. पयली क्लास आलिना कार्लो, पिल्बेटा रोड्रिगस, जियान डिकोस्टा. दुसरी क्लास ॲडलिन फ्रँक, आयशा लिओना लोबो, माल्कम जोर्डन डायस, रिशॉन इहान डिसोसा, शनोला डेसा, शेल्डन जो अल्वारिस. तीसरी क्लास अल्विटा फर्नांडिस, क्रिस्टियन नियॉन कार्लो, हेलेना वेगस, रियॉन लुविस डिसोसा, सियाना वेगस. चौथी क्लास अनोला फ्रँक, कायरा डिसोसा, ग्लोरिया मेनेजस, रिया वाइनी डिसोसा, आयर्विन लोबो, रिया लविशा. पांचवी क्लास अनोरा डिमेल्लो, अरविंद लोबो, मरविन लोबो, रिवन डिसोजा, रियोन वेगस, रिशॉन डिसोजा, शनल मस्करेनस. सोवी क्लास क्रिस एडिव डिसोजा, जोनाथन सावियो रोड्रिगस, सीटन प्रेविन डिसोजा, शॉन डिमेल्लो, सयोन मकुल सिक्वेरा, लिशा एडल वेगस, रीवा कैरोलिन पिरेरा, रेंसी लोबो. सातवीं क्लास लनविल मेनेजस, मेलरॉय मेनेजस, शनविल डेमेल्लो, शॉन लुकास पिंटो.
देव बरें करूं सर तुमकां. आतां 8th to 10th आनी YCS भुरग्यांक उल्हासूंक उलो दिता उपाध्यक्षीण कुमारी ऑड्रीन डिसोजाक आनी नांवां वाचूंक मुखार येतात मिसेस सविता. 8वी क्लास Aden Vion D'Souza, Raisel Vegas, Reina Lobo, Sara Leona Pinto, Venora Priya Meneges, Winifred Desa. Novi class Renal Sara Rodriguez, Glevina Sandra Lobo, Jenisha Lobo, Dion D'Souza, Pranville Vegas, Glevin Sean Meneges, Aistin Lobo. Dhavi class Delvita D'Souza, Ishan Akash Siquera, Melisha Fernandez, Neola Snehal Frank, Priscilla D'Souza, Prima Delisha Lobo, Rishon Krasta, Cedel Krasta. YCS Prajwal Vegas, Sean Rodriguez. देव बरें करूं टिचर तुमकां. सदां मिसाक हजर जाल्ल्या भुरग्यांक उल्हासूंक मानेस सिरिल डिमेल्लो हांकां उलो दिता आनी तांची नांवां वाचूंक मुखार आपयता फादर प्रितेश मिस्केत हांकां. सुखान आसतना सदां मिसाक हजीर जाल्ल्या भुरग्यांची नांवां शार्विन आल्वारीस, ग्लेविन शॉन मिनेजस, शर्विन पीटर नोरोना, आइंस्टीन लैमुएल लोबो, अरविन रोबो, ईशल लियोना लोबो, रेलिना क्लैरिसा पेरेरा, रीवा कैरोलिन पेरेरा, माल्कम जॉर्डन डायस, डेशन मोंटेरो, दिलशन मोंटेरो. देव बरें करूं सिरील तुमकां. मोगाच्यानो आमी गर्बेजमेंटाक आयिल्ल्या तो वळ तुमच्या कुटुंबाची आमी माहेत घेतिल्ली त्या पिरगजीच्या सर कुटुंबाची माहेत टायप करूंक कुमो केल्ल्यांक आमी प्रत्येक रितीन देव बरें करूंक म्हणटा. आतां आमी तांची नांवां आपयतना तांणी मुखार येत जाय म्हूण विनंती करता. तांकां आमच्या लेकार इनामां दिवंक मुखार आपयता सिस्टर प्रशांती मोनीस. Cynthia Barbosa, Flavia D'Souza, Nicole Morris, Riola Prank, Primal Noronna,
आनी वेनिशा लसरादो. देव बरें करूं सिस्टर. देवाचें राज्य स्थापन करच्या पवित्र सभेच्या मेसावांत वांटेली जावन आमच्या भुरग्यांक क्रिस्ती भावार्थाचे प्रेरक कशे जावन आसच्या सव शिक्षकांक उल्हासूंक मुखार येतात. विगार बाब आनी तांची नांवां वाचूंक मुखार येतात क्रिस्ती शिक्षणाचे संचालकी मिसेस मालिनी. शिक्षकांची नांवां हे परी आसात. श्रीमती रेनी नोरोन्ना, श्रीमती रूपा डिसोजा, सिस्टर अश्विता, श्रीमती क्लेमेंटिना नोरोन्ना, श्रीमती सिल्विया वेगस, श्रीमती मारिया डिसोजा, श्रीमती प्लेवी वास, श्रीमती सविता डिसोजा, श्रीमती दिव्या सिक्वेरा, श्रीमती ग्रेसी डिसोजा, श्री पीतेस कार्लो, श्रीमती फियोना रोड्रिगस, श्रीमती मालिनी लोबो. Sister Prashanti Moniz, Sister Marriott. देव बरें करूं फादर. आतां बाब प्रितेश मिस्कीत हांचे तावन 2 उतरां. म्हजे हांव 2 उतरां पूण हांव 2 गेल्ली चड उलयतां. मोगाचें न्हू येदोळ सुमार 9 जालीं आनी तकडां भूक लागता कळीत आसा. थोड्यांनी येदोळ ब्रेकफास्ट काडून आमकां सुदारसिलां. मोगाचें न्हू पयल्या सुवातेर आज इनामां जोडिल्ल्या सोमेस्त भुरग्यांक पयल्या सुवातेर हांव शाबासकी पाठयतां आनी तशेंच तांकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटाना तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. तशेंच क्रिस्ती शिक्षण शिकयल्ल्या सर शिक्षकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. साहेब साल्वादाराचे बेसांव आमी तांचेर मागता. मोगाच्यान येदोळसो आमी क्रिस्ती शिक्षणाचो दीस मांडून हाडिल्ल्या वरवीं आज आमी मोठ्या मट्टार हें आचरण करते आसा आनी व्हडल्या मट्टार आमी हांगासर आचरण करते ना. क्रिस्ती शिक्षण वा क्रिस्ती शिक्षणा मुखांत्र आमकां पवित्र पुस्तकांत आसच्या देवाचो उतराचो जणवाय मेळटा. देवा विशयांत जेजू विशयांत शिकोवंक आमकां एक अवकाश मेळटा आनी आमी थंयसर क्रिस्ती शिक्षण जोडटना जेजू विशयांत आमी गुणायन शिकता. एक बरी क्रिस्ती जिणी जियोंक वा मौल्यभरीत जिणी जियोंक आमकां क्रिस्ती शिक्षण कुमो करता. कुटुंबांत वाड्यांत समुदायांत फिरगजेंत आनी तशेंच हेर संस्थांनी क्रियाळ जावन आमी काम करूंक वा वावर करूंक मुखार आमकां हें क्रिस्ती शिक्षण आमी कितें क्रिस्ती शिक्षण जोडटा तें आमकां कुमो करता. तशेंच ह्या क्रिस्ती शिक्षणा वरवीं आमकां पवित्र सभेची तशेंच इगर्ज मातेची जणवाय मेळटा. आनी ह्या क्रिस्ती शिक्षण वा दोतोन आमी शिकचे वरवीं आमकां पवित्र पुस्तक वाचचें आनी आमच्या जिणेंत त्या पवित्र पुस्तकां आमी कितें वाचता तें अन्वय करूंक आमकां थंयसर शिकोवन मेळटा. तर मोगाचें न्हू आमच्या भुरग्यांक क्रिस्तांव भुरग्यांक प्रत्येक रितीन आमी क्रिस्ती शिक्षण जोडूंक पाठिंबो दिया आनी तशेंच तांचे थंय पवित्र पुस्तकाची जणवाय आमी वाडया. ह्या वर्सा आमी भुरग्याचें वर्स आचरण करतना प्रत्येक जावन सर भुरग्यां पासत आमी मागया. क्रिस्ती शिक्षणां शिकची ती उमेद आसक्त भुरग्यांतय केदाळाय आसूं दी आनी देव तांकां बेसावांनी बरोवन दी म्हणून आमी प्रत्येक रितीन मागया. देव बरें करूं. मोगाचें न्हू इतल्या व्हडा संख्यान तुमी हांगासर बसल्यात अर्दो घंटो
आग्रार फुगेचेर शिस्त आसा म्हण दाखयता. तुमकां देव बरें करूं. आतां निमाणें गीत आमी गावन आमी उबे रावया. आतां अकरेचो भाग जावन देव बरें करीचे उतरां उलोवंक मुखार येता मिस दिव्या. सर कार्यक्रमात उपकार आठवणी प्रमुख पात्र घेता. सुरवात केल्लें कार्य बऱ्या रितीन आखेर चल्ल्या धन्य देवाक अर्गां पटयता. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आयचें कार्य कार्यगत करूंक सहकार दिल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणून आशयता. क्रिस्ती शिक्षणाक सर म्हत्व दिवन भुरग्यांक तशेंच शिक्षकांक सदांच मार्गदर्शन दिवच्या मानातीक बाब दोतोर पिटर डिसोजा बापांक देव बरें करूं म्हणटा. आमकां बरो संदेश दिल्ल्या तशेंच सदांच सर कार्यांनी सहकार दिवच्या आमचो मोगाळ सहाय्यक विगार बाब फादर प्रितेश मिस्कीत तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयचे मीस भेटयल्या फादर स्टॅनी डिसोजा तुमचोय काळजांतल्यान उपकार बावरता. आयच्या ह्या कार्याक हजर जावन भोवमान वितरण कार्यान सहकार दिल्ल्या आमच्या फिरगजेच्या उपाध्यक्षीन कुमारी वॉर्टन डिसोजा तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगजेचो कार्यदर्शी जावन आसच्या श्री मायकल गलबावो तुमच्या सर सहकाराक आनी आजरपणाक तुमकां धन्यवाद पटयता. हांगासर हजर जाल्ल्या सर आयोगाचो संयोजक माने श्री विन्सेंट कार्लो तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन तांकांय धन्यवाद पटयता. आमकां सर रितीन संपूर्ण सहकार दिवच्या आमच्या कॉवेंताची वडील तशेंच इंग्लीश मिडियम इस्कॉलाची मुखेल मेस्त्रीन जावन आसच्या सिस्टर प्रशांती मोनीस, क्रिस्ती शिक्षण आयोगाची संयोजकी श्रीमती मालिनी पिंटो तुमकांय सर्वांच्या नवी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या ह्या कार्याक इनाम दिवन आमकां सहकार दिल्ल्या मानेस फेड्रिक बर्बोजा, श्री विन्सेंट मस्करेनस, सिरिल डिमेल्लो तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचेर देवाची विस्तार आशिर्वादा मागता. क्रिस्ती शिक्षण शिकोवच्या सर शिक्षकाचो काळजांतल्यान उपकार पटयता. आज इनाम जोडिल्ल्या सर भुरग्यांक अभिनंदन पटयता तशेंच सदांच दोतोनेक येवन देवाची खरी वळख जोडिल्ल्या भुरग्यांचो उपकार बावरता. भुरग्यांक सर रितीन संपूर्ण सहकार दिवच्या सर वडिलांचो तशेंच आजर जाल्ल्या तुमचो समेस्तांचो उपकार बावरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक देव बरें करूं. जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला, रगत आपले विक्रम मोजो केला. ताच्या मोलीक रगतान दिला बोसाळे, ताच्या जिणे मोरान सर्गीचे जिणे. एकच एक देवो तुझ्या रक्ताचो हजार पत्री सोडून दिवच्या तो पुरो. मोगाळ पुत्रा सवय आंगवार आशीर्वाद दिव आमकां.